गुड आफ्टरनून. आमी शिरगांव आसा. हांगासर गोवा रिपब्लीक लायव्ह 24 तास श्रीकृष्ण हडणकर. आनी आयज हांगासर शिरगांवा गोवा फोर्डाचे अध्यक्ष तशेंच फातोर्डेचे आमदार आनी श्री विजय सरदेसाय हांगासर येयल्ले आहा. तेज्या बरोबर इतर कार्यकर्ते हांगासर गोवा फोर्डाचे येयल्ले आसा. आयज तेंच्यांनी देवदर्शन तशेंच देवीचो कौल घेतलो. आयज 5वो दीस हांगासर शिरगांव. आयज 5वो आनी शेवटचो दीस. तुमी दर वर्षी येता सर? हांव दर वर्सा येवपी. सगळे गोंयकार देवी कडेन मागतात गोंयचें बरें जावं, आमच्या पक्षाचें बरें जावं आनी गोंयान आमकां हें जें भ्रश्ट सरकार आहा ताजे कडच्यान मुक्ता मेळूं अशें आमी देवा कडेन मागतात. देवी कडेन दर वर्सा मागतात देवी कडेन. थोडो आमकां थोडे यशूय मेळटा पूण पूर्ण यश आज मेरेन मेळूंक ना. आज अशी परिस्थिती जाल्या की ह्या वर्साक कितें तें आबेडतूर ह्या वर्सात जावपाचें आहा. गोंय उरतलें काय गोंय व्हरून घाटार विकतलें तें ह्याच वर्सान जावपाचें आहा. म्हणटकर हे म्हत्वाच्या वर्साक देवीन गोंयचेर चड कृपा करची. गोंयचेर गोंयकारांचेर आनी गोंयकारपण राखपा खातीर देवीन आमकां जाता तितलें म्हणल्यार आमचेर कृपा करची अशें हांवें देवा कडेन मागिल्लें आहा. सर, आनी तुमी लोकांक व्हडलो तुमचे कडसून अपेक्षा आसा एक गोवा फॉर्वर्ड गोंयची पार्टी आनी गोंयांक तुमी फुडें व्हरतले, नवी दिशा दितले अशें लोकांचे हें आसा. आनी तुमी पळयता आसतले आनी सगळे गोंयकार पळयता आसतले की गोंयभर सद्या आंदोलनां चलता. आनी आंदोलनां ही चड करून जे BJPचे जे हें आसले तळ कशे आसले त्या लोकां कडसूनूच हें जाता. मिराबाग पळयलें तुमी, मिराबागूय गेल्ले, चिंबला पळयल्ले आनी आतां हांगासरूय पळयता, कारापूर सरवण पळयता. सगळो गोंयचो डिस्ट्रक्शन जाता आनी 39Aचो एक मारक गोंयभर हांगासर पळयता. तुमी कशें पळयता सर? ना, एक म्हणल्यार गोंय ह्या सरकारान विकपाक काडलां आनी जाता तितले बेगीन विकप म्हणल्यार फास्ट ट्रॅक सेल गोंयची चालू आहा. काल तुमी पळयलां आसतलें की दिल्ली पसून एक एक्सपो जाला, गोवा प्रॉपर्टी एक्सपो म्हणून. गोंयूच विकपाक दिल्ली दवरलेलें आहा आनी आमचो सरकार कांकणां हातान घालून सुशेगाद बसला. महिला आरक्षणाच्यो खबऱ्यो उलयता. सो असले परिस्थितीन गोंयांत गोंयकारांक न्याय मेळटलो जाल्यार संघटीत जावपाची गरज आहा. सगळ्यांनी एक जावपाची गरज आहा आनी दिशा दाखोवपाक ऑल्टरनेट विजन आमचे कडेन कितें आहा. आज आमी 39Aचेर जेन्ना ओपोजिशन उलयता, आज विश्वजीत राणेन नवें सुरवात केलां की तो जागे आतां ND सायडान घालूंक लागला. आतां जे 39Aच्या विरोधान उलयताले ते आतां कितें करतले? ताणें आतां ताका सपोर्ट करचो पडलो. सो हें अशें जायना. ऑल्टरनेट विजन म्हणटा तें नवो रिजनल प्लॅन जावपाक जाय. हो रिजनल प्लॅन कन्सल्टेटीव प्रोसेस म्हणल्यार ग्राम सभेनी बारीक बारीक लोकांक गोंयचे बहुसंख्य बहुजन समाजाक बरोबर घेवन गोंयचो फुडार प्लॅन जावंक जाय. हातूंत गोंयचे टॅक्सीकार, गोंयचे बारीक जे धंदेकार आहा म्हणल्यार ट्रेडिशनल ऑक्युपेशनिस्ट हांकां फुडार गोंयान आसूंक जाय. सगळे जर भायले आयले आनी गोंयांत व्हड जावन गेले जाल्यार गोंयकारांक कितें फायदो तो? म्हणून आमी देवी कडेन मागता तें इतलें की गोंयकारांक एक बरी बुद्धी दिवची. गोंयचोच फुडार गोंयकारांच्या हातान आहा आनी तो फुडार बरो जावपा खातीर आमकां बरी बुद्धी दिवची. गोंयकारांक संघटीत जावपाक सगळ्यो नॅशनल पार्टीज हांचे कडेन कितें नाल्यार कितें वयल्यान प्रेशर आसता आनी वेस्टेड इंट्रस्ट आसता. स्थानीक पक्ष जो आहा ताका वेस्टेड इंट्रस्ट नासता, ताका तो इंट्रस्ट फक्त लोकां मदीं आसता. आनी ह्या पक्षांक चान्स दिवप आनी रिजनलिजम आनी स्वाभिमान गोंयकारपण म्हणटा तें आहा तें जागोवप हें गरजेचें आनी हें ह्या वर्सानूच जावंक जाय. सर, आनीक मेजर म्हणटा ते हांगासर गोवा फोर्ड आसा, तुमचें अस्तित्व आसा. हांगासर तुमचो कॅन्डिडेटूय ह्या मतदारसंघान आसता आनी तुमी पळयलां आसतलें कारापूर सरवण जें आसा थंय जवळ जवळ आतां 20 दिसां वयर तें आंदोलन बसल्या. ते लोधा अभिनंदन लोधा प्रोजेक्ट येता, जवळ जवळ 5.5 लाख स्क्वेअर मिटरान येता आनी तेच्या विरुद्ध कारापूर सरवण तशेंच गोंयभरचेर येता. पूण थंयचो स्थानीक जो आमदार तो आजून पासून थंय पावना. आनी थंय ते 2 दीस पयलीं बायट कोणी तरी रिपोर्टरान, गांवकरी म्हणून एक रिपोर्टरान तेंच्यांनी एक बायट घेतली आनी त्या बायटान सांगता तो आपल्याक ह्या विशयी कांयच खबर ना म्हणून. आनी फाटल्या पयलीं जेन्ना 39A तेन्ना तेणें बायट दिल्ली की 39A आपूण ताका समर्थन करता म्हणून.
पळोवंक जाय जाल्यार ही नॅचरल ही कॉन्स्टिट्युन्सी पळयल्या जाल्यार 100% बायोडायवर्सिटी हें आसा हेजे पयशे जाल्या आनी त्या हितून 39 हे तो म्हणटा ताका प्राधान्य दिता तो आनी 39 हे जाय म्हणटा आनी अजून पासून तुमी गोवा फॉर्डान जावं स्थानीक हितून जावं सेंट्रलान अजून पासून आवाज उठोवंक ना तेजेर कितें आवाज उठोवंक ना न्ही आमी 39 विरोधान आसात आमकां गोंयचो प्लॅन डिवेलपमेंट जावपाक जाय ताजे खातीर नवो रिजनल प्लॅन जावंक जाय रिजनल प्लॅन नासतनाच जर तूं कितें करूंक गेलो अश्यो शॉर्टकटी करूंक गेलो जाल्यार तो प्लॅन डिवेलपमेंट जायना म्हाका ह्या विशयाचेर म्हाका म्हायती आहा कित्याक हांवूय मंत्री आशिल्लो आनी मंत्री आसतकर एक म्हज्या वेळार आमी 16B हाडिल्लें कित्याक हाडिल्लें कित्याक तेन्ना 4 वर्सां हॉरायझन पिरियड आशिल्लो 2021 रिजनल प्लॅन सोंपपाक आतां 2021 जावन गेली आमी आतां 26 आहा सो अ न्यू प्लॅन इज लाँग ओवरड्यू आनी हो नवो प्लॅन जावपाक जाय पूण नवो प्लॅन कसो करप हो करतना कन्सल्टेटीव प्रोसेस म्हणून आसता तो फॉलो करूंक जाय रिजनल प्लॅन म्हणटा तो टावन प्लॅनिंग एक्टान मॅन्डेट केल्लें आहा आनी ती कशी प्रक्रिया जावंक जाय तें मॅन्डेट केल्लें आहा ती बदल जावंक शकना आतां BJPच्या आमदारांक दिश्टी पडना ते माकडां भशेन जाल्यात तांकां तांचे दोळे बंद जाल्या कान बंद जाल्या आनी ते उलयनात हे कित्याक उलयनात पक्ष तांची श्रेश्ठी तांकां सांगता की एक डिसिप्लीन राखचें म्हणून आज तशें जर पळयलें जाल्यार गोंयचे साहेबाक जेन्ना ताजो अपमान जालो गोंयच्या साहेबाचो BJP ऑफिशली कांयच उलयलें ना खंय उलयल्या मुखेलमंत्री उलयला BJPचो प्रेजिडेंट खंय उलयला सो विचारा मरे गोंयकारपण म्हळ्यार कितें देवी लहराई एक कित्याचें प्रतीक सगळे गोंयचे जनता आमचे बरोबर हांगा क्रिस्तांवूय आहा जे आयिल्ले आहा देवी कडेन मागपाक हें कितें दाखयता की देवी लहराई आनी शिरगांवां जी जात्रा जाता हातूंत गोंयचे सगळे जनतेक एकवट हाडटा आनी एक दिशा दाखयता फुडें कशें वचपाची ती हें जावपा खातीर BJP आमचे भितर फूट घालून इलेक्शन जिखूंक सोदता आनी ही फूट घालपाची तांणी सुरवात केल्ली आहा गोंयचे जनतेन सामकें दोळ्यान तेल घालून पळोवंक जाय कित्याक हांगा चूक जावंक जायना ह्या वर्सा चूक कसलीच जावंक जायना कसलेच सेंटिमेंट हर्ट जावन कितें उलोवंक जायना आनी गोंयकारपण आमी राखूंक जाय इलेक्शन येतलें इलेक्शन वतलें गोंयांत आमी रावतले हे भायले येतले जाय तें कितें उलयतले आनी वतले हांगा उजो घालतले आनी वतले उजो घालो जाल्यार आमीच तातूंत आमचोच गोबोर जातलो आमी आमचें चिंतूंक जाय आमचो एकवट आमी राखूंक जाय आनी सर एक तुमी तेजेर उल्लेख करूं ना जो आमदार म्हणटा आपणाक कांय खबर ना आमदाराक हांगा मिराबागाच्या वेळार थंयचो आमदार माननीय सभापती आशिल्लो ताणें तेंच उलयल्लें गणेश गांवकर ताणें तेंच उलयल्लें आपल्याक तें कांय खबर ना म्हणून जंय BJPच्या आमदारांक खबर नासता तांकां कळटली डिसेंबर जसो येता तेन्ना गोंयचे जनतेन याद करूंक जाय तांकां की तुमकां तें खबर नाशिल्लें आतां तुमी कोण तें आमकां खबर ना उत्तर आहा न्ही जनता म्हणटी जनता जनार्दन ही सगळ्यांत पावरफूल केदोय व्हडलो मत तुका मारलो जाल्यार तुजें अर्दींग करप हें जनतेच्या हातान आहा आनी जनतेक आतां तो हक्क मेळपाचो आहा डिसेंबरान तेन्ना जनतेन तकलेन सारकें चिंतून कितें करपाक जाय तें करचें 27 इलेक्शन कशें पळयता 27 न्ही 26 जाता 26 जाता सगळे 27 म्हणटा हांव पळयतां अशें ना 27 26 जाता आनी गोंय जर साल्वार जातलें जाल्यार हो सरकार परिवर्तन जावंक जाय परिवर्तन करपाक कशें आमी एक जावंक शकता तें आमी पळोवंक जाय आनी तें लास्ट मिनीट जर करूंक गेलें जाल्यार तें जावचें ना जिल्हा परिशद इलेक्शनाक आमी सगळ्यांनी पळयलां की कितें एलायन्स बिलायन्स आहा ते लास्ट मिनीट जावपाक गेले ते जालें ना आनी BJP जिखली फुडेंय जर तांकां वडोवपाचें आहा जाल्यार प्लॅनिंग पयलीं जावंक जाय लास्ट मिनीट केलें जाल्यार BJP वडोवपाक अशक्य आहा सो आमी लेट इज बी क्लियर की ते अनपॉप्युलर आहात एजिटेशनां सगळ्याक चल्ल्या पूण सगळ्यांक एक दिशा दाखोवन एक अम्ब्रेलाच्या अंडर हाडपाची गरज आहा हें करपाचें काम आमी आतां सुरवात केलां गरमी मातशी वाडल्या पावस येवनी पावस येवं म्हणसर तुका जातले एक अम्ब्रेला वांगडा सगळे येतले येना जाल्यार पर्याय म्हणून आमी नवो पर्याय तांकां हाडून दाखयतले थँक्यू देव बरें करना श्री कृष्ण